पृथ्वीवसरचे उत्र अर्थपूर्ण असंदी दिस 25 ऑगस्ट 2023 भवर्थची उसरणी हाँ मुझे वाटेर कसले कष्ट आयलारी जियेता अभिवृद्धि आणि जैताच्या वाटेक पडता म्हणून घोषण करता हर एक कष्टसो संदर्भ आयलारी हाँ ताचेर जैत वरता हाँ मुझे सोपन सोडून दिना आणि असले ते वस्ती करिना देवाच्या आधारसो एक स्पर्श सगले बदलिता म्हणून म्हाका कळीत आसा हाँ बेसांवाच्या आणि उदरगतीच्या वर्षाक तयार आसा हे मुझे घोषणा जावन आसा दैवीक भलायकीचे घोषणा मुझे वयर देवाच्या सोबीत रसनाचे किरीट आसा ताच्या कामाचे संपूर्ण परिपूर्णता मुझे सगले जिवीत मोगाळपण आणि वर्तेपण जावन आसा कित्याक पवित्रात्मा म्हाका सुंकार येता म्हाका देवाच्या महिमा रसला दुबळीकाय पिडा रोग सलवणी वा अकमानाक न्ही आमेन जेजू हांव जेजूच्या नांवान कितें उलयता तें म्हज्या लागीं आसा हांव घटायेन भरलां हांव भलायकेवंत आसा हांव आशिर्वादांनी भरलां हांव ग्रेस्त जावन आसा हांव सत्यवंत हांव मकललो हांव स्वतंत्र हांव देवाच्या मोगासो हांव देवाच्या आणि मनशा कुळाच्या आदारान आसा हांव कितें पळयजे ते उलयता कितें पळयता ते न्ही हांव मोलादीक बी जावन आसा म्हाका देवाच्या घरांत बऱ्या मातयेंत लायला हांव देवाच्या आंगण्यांत वाडिल्ल्या तळटा माडे बरी अभिरुद्ध जाला हांव आयना वेळार बरें फळ दिता हांव देवा ते समृद्ध आसा आनी म्हज्या म्हातारे पिरायेरी हांव समृद्ध आनी फलाभरीत आसतलो म्हजी पानां सुकची नात आनी जेजूच्या नांवान हांवें करचें सर काम सुपळ जाता जेजूच्या नांवान हर एक संगती म्हज्या खातीर काम करतात हांवें जेजूच्या नांवान हर एक आत्मीक बेसांव जोडून घेतल्यात हांव आत्म जावन आसा म्हज्या आत्म्यांत मौन आसा म्हजो आत्म आनी मौन एककुणींत जियेतात म्हजो आत्म एक म्हज्या मनाक आज्ञा दिता आनी म्हजें मौन आयकता खाण घेता आनी म्हज्या कुडीक सुचना दिता आनी म्हजें कूड पालन करता जेजूच्या नांवान हांव म्हज्या कुडींत उलयतां देवाचें जिवीत म्हजें जिणें सदांच स्पश्ट जावन व्यक्त जाता म्हज्या कुडीच्या हर एक संध्याक हांव जिवीत उलयतां हांव म्हज्या मनाक क्रिस्ताच्या मना बरी परिपूर्ण जावन देवाच्या उत्तर प्रकार उंदन वसूंक आज्ञा दिता म्हज्या संदाक आनी शिरांक हांव जिवीत उलयतां म्हज्या स्नायक आनी गांठीक बॉल उलयतां म्हज्या काळजाक चैतन्य उलयतां हांव म्हज्या पोपिसाक आनी स्नायक क्रमांतले वारें भितर रिगूंक केल्ले वेवस्था सांबाळ करूंक आनी सोक्ते प्रसार प्रमाण उलयतां म्हजे किडनीक पोपिसाक आनी स्वाद पिंडा वयर परिपूर्णता उलयतां म्हज्या हर एक रक्तकणांत जिवीत आसा म्हजी आडा संद आनी शिरो आयोजीत गट आनी थीर आसात म्हजे हात आनी पांय उत्तम रितीन काम करतात म्हजे दोळे नितळ आनी सारके पळयतात म्हजे कान बरें आयकतात म्हजे कात कोमल भलायकेवंत आसा नवे जल्मल्ल्या भुरग्या बरी आनी देवाच्या सभाय बरी म्हज्या केसाचे ग्रंथी घटमुट आसात हांव म्हज्या केसाक जाग्यार रावंक फरमायतां आनी खंय वाडवळ गरज आसा तेंय ग्रंथियाक वाडवळ उलयता म्हजे दांत निज्जेची आडा आनी शिरो आनी रक्त संचालन सगले भलायकेवंत घट आनी उत्तीम आसा म्हजे सर जीवरस आनी रासायनीक शिरो दुसऱ्या सुवातेक वरचे साधन सगले एकामेका उत्तम एकवटान आसात आनी ताचे कार्य हर एक कार्य सोक्त्या कार्यरुपाक हाडतात म्हजी जिरवणाचे वेवस्था हांवें सगले सगले कान जिरोवन घेता आपणयता आनी जिरयता आनी त्याचे उत्पन्न नियमीत जावन भायर घालता हांव सर तरांचो वायट सवयो सोरो सिगरेट ड्रग्स लेखावरते कामचे तंत्रज्ञान माध्यम आलसाय खोबरो निधन पडचे ह्या सर्वांक क्रिस्ताच्या विधेयपणांत हांव बांदून वाडटा
कित्याक कसो क्रिस्त तसो हांव जावन आसा. देवान रचल्या अरियेक म्हजे जिवीत आनी भलायकेचे जावन आसा. तशें जाल्यान कानान दुळेन आनी मनजाती निमती जावचे खंयचेय पिडेक अलर्जीक म्हजे वयर आनी म्हज्या कुटुंबा वयर अधिकार ना. देवान सगळ्या प्रतीचेर राजर चलोवंक म्हाका अधिकार दिला. म्हजी पुनरुत्पादक वेवस्था भरपूर मापान विरेकन उत्पादन आनी पुंजावणी आनी ताचे संचर सकत भलायकेचे जावन आसा. म्हजे पुनरुत्पादक वेवस्था वेळार तांतयेचे जीवकन उत्पादन करता आनी गर्भाक जल्म मनुष्यार पोशण आनी रक्षण दिता. म्हज्या कुडीच्या अरियेक अंग देवाच्या आकारा प्रमाणे काम करतात आनी जेजूच्या नांवान हांव म्हज्या कुडींत कसलेच अव्यवस्था आनी अपंगताय ना करता. म्हज्या कुडीच्या अरियेक जीवकोशांत उत्तम उत्पत्ती जावचे वीस सकत आनी रासायनीक क्रिये सामरस आनी समतोलनांत रावंक आनी पाड जीवकोश जीर्ण जावंक आज्ञा दिता. म्हजे सगळे मनच्या कुडीचे शास्त्रीर आनी जैवीक संगती क्रिस्त जेजूच्या महिमेन परिपूर्ण जाल्यात. हालेलुया, आमेन. देव बाप म्हजो मो करता, म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा. देवपूत म्हजो मो करता, म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा. देव स्पिरित म्हजो मो करता, म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा. शालोम.